काणकोण हांगसर अंडरपासा कडेन पावसाचें उदक सांचून उरलां. हाका लागून नियोजन नासतना राष्ट्रीय महामार्गाचें काम जाल्ल्याचें स्पश्ट जाता. हाचेर थळावो आमदार इजिदोर फेर्नांडीसान गंभीर दखल घेतल्या. RDX Goa bureau report. आयची विजीट अशी तेदूस उदक भरलें, हिंगा उदक भरलें आनीक लोकांचे लोकांक त्रास जाले. म्हणटो हांवें ऑफिसरांक फोन मारलो तेन्ना ऑफिसरान म्हाका आयज डेट दिली. तेजे भायर सी एमाकूय फोन मारलो हांवें की सी एमान उतर दिवन गेल्लो म्हणून. सो हिंगा हांव नाशिल्लो, सी एम जेन्ना येयलो तेन्ना हांव हिंगा नाशिल्लो, हांव माशा आसलो. सो ते पळोवपाक कितें इन्स्ट्रक्शन दिलें ताका हांवें तांकां आपयलें सगल्या ऑफिसरांक आनी इन्स्पेक्शन केलां आनी तांकां 8 दिसांचो प्रास दिलो. आतां चेअरपर्सनान म्हाका फोन केलो, बाबा यो म्हूण मातशें पळोवया. त्या भायर आमचो गुरूनूय सांगलें म्हाका यो म्हूण, हिंगा मातशें लोकांक त्रास जाता. सो पूण हेजे पयलें सगळें जायते लोकांक सांगलें because of these circle, हें सर्कल एक सार एक कोणाचें पूण बाबा कितें मेजर एक्शन जातलोच. सो तेंय तांकां हांवें सजेशन दिलां थिंगा वाडोवपाचें. सो इनडायरेक्टली पळोवया आतां ते कितें करता तें. सेकंडली ती माती थिंगा वयल्यान देंवता पळय ती, ताका इमिजिएटली तिका आतां ड्रेन जावपाक कर म्हणल्यार सेम वे त्या घरान एक आमचो तो कोण खुशाली खुशाली घरान थिंगा उदक पडटा, तेंय ताका आतां करूंक लायला, तो सांजे कॉमेस करतलो. सो हांव ताका 8 दीस दिता, हांव तेजेर प्रेशर हाडना कित्याक हेजेर प्लॅनिंग सारकें जावंक ना. पयलें सद्या प्लॅनिंग सारकें जावंक ना आनी प्लॅनिंग करता आसतना लोकांक कॉन्फिडन्साक घेवना बाबा कितें जातलें, कशें ओपनिंग दवरूंक जाय, लोकांक खंय फायदो जातो हेजेर कांयच तेमी स्टडी करूंक ना. सी एमान जी इन्स्ट्रक्शन दिल्ली ती फॉलो जाली? अजून जावं ना, ताणें एडमीट केलें जावं ना, पूण फकत इल्ली ही माती काडल्या. सो ताणें सांगलें आपूण तेंय करता म्हण 8 दिसांनी. सो इनडायरेक्टली हांव तांकां टायम दिता, सदांच प्रेशर हाडना की बाबा तुमी 8 दिसां भितर कितें म्हाका सांगा म्हण.